आजकाल कितें जाला, आयज सगळे डोंगर विकपाक काडल्यात, काही डोंगर विकल्यात। IT, NIT किंवा फिल्म सिटी ह्या सारखे व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट डोंगरार हाडूंक सोदतात आणि ताका लागून डोंगरावयली जनावरां जी आसात ती गांवांत येवपाक लागिल्ल्या कारणान गांवांत लोकांक आतां भीतीचें वातावरण निर्माण जालां। हालींच्या काळात रानटी जनावरां लोकवस्तीत प्रवेश करपाच्या घटनांनी वाढ जायत आसा। सतत बिबटो वाघ गावात दिसलो, कोणाच्या कुत्र्याचेर हल्लो केलो अश्यो घटना आयकुपाक येता। अशें आसतनाच शेळी काणकोण वाठारांतल्यान एक घडणूक उक्तडार येता। एका कुत्र्याच्या पेट्याक घेवन वता आसतना खंय एक बिबटो बायन पडलो। ही गजाल वन अधिकाऱ्यांक समजताच तांणी घटनाथळार धांव घेतली आणि त्या बिबट्याक वाटायले। पळोवया पुराय बातमी। रातचे 12 आमचे RFO अनंत वेळपाक कॉल येयलें। सो ते रातीच्यान ते रेस्क्यू टीम हांगा आसले। सो आतां 1:30 आमी परत हें करून तो रेस्क्यू केलो आनी ती बांय आसा ती ओपन आसा, ताका कांयच कवर ना। सो तेंची पेट्याक घेतलो आनी तो धांवपाक पळयता तो बांयक पडलो। दुसरो मागीर अर्जंट सगळी फॉरेस्ट एरिया आसा मुखार। सो इट इज अ हॅबिच्युअल हांगा हॅबिटेट आसा। पूण ह्या बायकवाल्याक कितें सांगूंक सोदता तुमी? सांगलां ताका ऑलरेडी बांयक मातशें कवर घाल पॅक कर म्हणून। पूण नाल्यार आनी अनर्थ घडपाक शकता न्ही? आनीकय कितें मागीर पेटी पेटी आसा म्हणटा खंय कितें जालें जाल्यार आनी कोणूय पडलें जाल्यार तेंचे बरोबर पडलें जाल्यार आनीकय पडटलें मागीर। तुमचें नांव कितें? मिंगल फेर्नांडीस ACF प्लस पिसोणेचे स्टाफ आसा आनी स्पेशल थँक टू परेश सर, इज ऑल द वे फ्रॉम फोंडा हांगा आयलो। दुल्लगाळ लोलये काणकोण गोवा हांगा एक बिबटो वाघ रातचो 2 सुमार एक कुत्र्याक घेवन हांगच्यान वतालो आनी वतना ताका अदमास आयिल्ल्यान तो सकयल बांयक पडलो। तर ही बांय जी आसा ती जमीन लेवलाची आशिल्ल्या कारणान आनी बरीच डीप आसा। ताका अदमास आयिल्ल्यान तो कुत्र्याक घेवन सोमतो बांयक पडलो आनी ताजे नंतर गांवच्या लोकांक कळ्ळें। तेन्ना गांवच्या लोकांनी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक फोन केलो आनी ताजे नंतर फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे हांगा लोक घेवन भरपूर त्रास काडून तांणी आतां वाघाक जवळ 2:45 सुमार सांजचो भायर काडिल्लो आसा। वाघ बरो सेफ आसा आनीक प्रॉब्लम हांगा कितें आसा की ती जी बांय आसा ती बांय मातशी हायटीन बांदून काडपाक जाय 1 ते 1.5 मिटर, ना जाल्यार अशें वाघ किंवा गोरवां परत पडटलीं। भितरल्यान म्हायती मेळिल्ल्यानुसार हाजे पयलीं तातूंत एक खंय बैल पडिल्लो अशें म्हूण कळटा। आजकाल कितें जालां, आयज सगळे डोंगर विकपाक काडल्यात, काही डोंगर विकल्यात। IT, NIT किंवा फिल्म सिटी ह्या सारखे व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट डोंगरार हाडूंक सोदतात आणि ताका लागून डोंगरावयली जनावरां जी आसात ती गांवांत येवपाक लागिल्ल्या कारणान गांवांत लोकांक आतां भीतीचें वातावरण निर्माण जालां आनी कोणीय ल्हान भुरगो भायर बसल्यार हे आतां वाघ आक्रमण करूं शकतात। कारण गांवचे मनीस रानान गेल्ल्यान रानांतलीं जनावरां गांवांत येवपाक लागल्यात अशें लोकांनी आरोप केला। त्याच बरोबर खंय तरी सरकारान ही रानां बिनां विकपाक सुरू जाल्यात ती खंय तरी स्टॉप करचें। डोंगर बिंगर कोसळपाक लागल्यात ते खंय तरी स्टॉप करचें, ना जाल्यार हो अनर्थ आसा तो घडत रावतलो अशें आतां लोक उलोवपाक लागल्यात। इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार, काणकोण।